हो कानाल तुमकां दिसता हो कानाल असो आनी हे कानालांतल्यान उदक येतलें अशें दिसता तुमकां ना हे तेमी कितें केलां एकल्या गेली हिंगा बेकरी चलतात तो ट्रक हाडटा व्हडले व्हडले पिठाचे आनी लाकडांचे ट्रक हाडटा आनी तो इन डॅमेज करता पावसान हिंगा सगळे तेगे गाडयो हे जाताय रोमताय भितर त्यो रोमताय त्यो काडपा तो फायर ब्रिगेड हाडटा फायर ब्रिगेड हाडटा तेन्ना तो हो कानाल डॅमेज केला तेणे इतलोय कानाल गेल्या त्या वर्सा तेणे आख्खो मोडून गायला हिंगसोन आनी तूं म्हाका सांग आतां हो कानाल आमकां उदक हुंयच्यान येतलें तूं म्हाका सांग हिंग उदक येवपाक करूंक जाय म्हूण आमी तो कानाल घेयला आमगे बाटां दिवन आनी कितें करून आमी हो कानाल घेयला सो तुमी आतां बरें तेका रस्तो आहा रस्तो तो यूज कर तेगेले गाडयो व्हरपाक न्हू व्हडले व्हडले पिकअप व्हरपाक न्हू व्हडले व्हडले ट्रक व्हरपाक सो तेणेय बी सांबाळपा जाय आनी गव्हर्मेंटान एक्शन घेवपा जाय आपणागेली प्रॉपर्टी डॅमेज करता ती गव्हर्मेंट कांय एक्शन घेयना ते येताय चोयताय आनी वयताय आनी कांय कोन्नाय आनी हो जुवांजीन इतली प्रॉपर्टी आमगेली हिंगा हिंगसोन थिंग वयता म्हणल्यार तो हे ट्रक घालून मोडून आमकां हिंगा उदक येना आमगे बाट मोडटा आमी सुपारी गायल्यो आमी माड गायले सगळे गायले पूण आमगे कांय जावपा पावना